नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें परत एकदां स्वागत. इश्टानू, म्हापसा ट्रॅजिडींतलो तो भुरगो ताणी स्वताचेर गुळी मारून आतां 2 दीस जाले, पण ताच्या फॅमिलीन ताची डेड बॉडी घेवपाक नकार दिला. तांचें म्हणणें, जो मेरेन न्याय मेळना, जो मेरेन जे तातूंत दोशी आसा तांकां जो मेरेन ख्यास्त जायना तो मेरेन आमी डेड बॉडी घेवचे ना. तातूंत तांच्या म्हणण्या प्रमाणें म्हापसा पोलीस ताका जबाबदार आसा. ते PIक आनी PSIक तुमी सस्पेंड करा. तर जाणें व्हिडिओ काडला आनी जाणें व्हिडिओ व्हायरल केला ताचेर एक्शन घेया, ताचेर केस रजिस्टर करा. आनी जे हे सगळ्या हातूंत बाकी जे कोण गुन्यांवकार सापडटले तांचेर खरें एक्शन घेया अशें फॅमिलीचें म्हणणें आसा. हो इन्सिडंट जालो आनी त्या उपरांत पुराय गोंयचें एक जें मन आसा, सामाजीक मन, एक कौटुंबीक मन, एक आवय म्हणून, एक बापूय म्हणून, एक भाव म्हणून, भयण म्हणून ते सगळे दुखावले. ते सगळ्यांक दुख्ख जालें की कसल्या एका साद्या विशया वयल्यान एका भुरग्याक जीव दिवपा मेरेन आमी पुश करपाक शकता. एक सादी घटना, अश्यो कितल्योश्योच घटना घडून वता आनी जे गुन्यांवकार आसा मोठ्या मोठ्या प्रकरणांतले ते सुटूनय वता. एक भुरगो एक खंय तरी व्हरता आनी कचरो उडयता. कचरो उडोवप ही गजाल बरी अशी आमी म्हणना, पूण ते जागेचेर ऑलरेडी आनी बरोच कचरो त्या व्हिडिओन दिश्टी पडटा. म्हणजे कचरो उडोवपाची ती जागा काय कितें इतले मेरेन कोणाक दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती आसा. जर मुन्सिपालिटीन कचरो जर टायमार जर उखलिल्लो आनी जर मुन्सिपालिटीन तो कचरो सगळ्या घराघरांत वचून जर तो गोळा केल्लो जाल्यार ह्या भुरग्याचेर त्या जागेचेर हाडून कचरो उडोवपाची पाळी येवपाची न्हय. ती पाळी कित्याक आयली, ताका जबाबदार कोण, हाची जाप कोणूच दिना. जो इन्सिडंट जालो, जो भुरगो ताका तावा तावान विचारता, ताच्या आंगार वता, ताची गाडयेची चावी काडून घेता आनी परत ज्या तरेन पुलिसां सारको तो ताजे कडेन जें वर्तन करता त्या भुरग्याचेर एक्शन जावपाक जाय. ताजेर अशा खातीर एक्शन जावपाक जाय, तुवें व्हिडिओ काडलो इतल्या पर्यंत बरें आसा, ताचे गाडयेचो तुवें नंबर घेवपाचो, ज्या ऑथॉरिटी कडेन तुका कंप्लेंट करपाक जाय थंय व्हरून तुवें ती कंप्लेंट दिवपाची, व्हिडिओ प्रुफा खातीर दिवपाचो, व्हायरल करपा खातीर न्ही. व्हिडिओ व्हायरल करपाक तूं कोण, तुका कसलोच अधिकार ना. कचरो जर उडयता आनी जर ताचेर ख्यास्त ताका जावपाक जाय जाल्यार ती त्या त्या ऑथॉरिटी कडेन ती कंप्लेंट वचपाक जाय. तुवें ती कंप्लेंट दिली, तुवें ताचे गाडयेक हात कसो लायलो, तूं ताचे कडेन वाद कित्याक घातलो आनी तूं ज्या तरेन ताच्या आंगार वतालो, तुजी जी भाशा आशिल्ली ती भाशा तुजी सारकी नाशिल्ली. तुज्या जागेन जर ताणें हाडून उडयला जाल्यार सुद्दां तुका परत एक रेमेडी आसा, तूं परत खंय वचूंक शकतालो. पण तुवें चुकीच्या पद्दतीन त्या भुरग्याक इंटिमिडेट केलो, त्या भुरग्याक तुवें सतायलो आनी इतलेंच करून तूं रावलो ना, तुवें ताका सामाजीक दृश्ट्या तुवें ताका डिफेम केलो. तुवें ताका खंय तरी एक बदनाम करपाचो यत्न केलो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी पचून वतल्यो आशिल्ल्यो. कदाचित जर त्या भुरग्याक फुडें पुलिसांनी ह्युमिलेट करूं नाशिल्लो जाल्यार, पुलिसांनी ताका, जाणें व्हिडिओ काडला ताच्या परसय ताका पुलिसांनी चड ह्युमिलेट केलो. जो भुरगो पुलीस स्टेशनार गेल्लो ताका रातच्या 9 मेरेन पुलिसांनी बसोवन दवरलो. पुलिसाची नॉर्मल पद्दत. गोंयच्या पुलीस स्टेशनाचेर जे जे लोक वता अशा प्रकरणा खातीर जेन्ना आपयता इंटिमेशन दिवन, तांकां कशें दवरता पुलीस स्टेशनाचेर, डिटेन कशे तरेन करता हें खूब लोकांक खबर आसा. एक सर्वसामान्य भुरगो कचरो उडयलो, कोणाचो खून करूं ना, कोणा कडेन मारामारी करूं ना, कोणाचेर गुळी झाडूं ना, अशें एका भुरग्याक पुलीस जेन्ना इतलो टायम बसोवन दवरता, ताका ह्युमिलेट करता, ताका मानसीक दृश्ट्या ताका खचयता, त्या पुलिसांचेर कडक एक्शन जावपाक जाय. FIR फायल केलो हो गुन्नो न्ही पुलिसांचो, पूण पुलिसांनी ज्या तरेन ताका थंय बसोवन दवरलो तो पुलिसाचो गुन्नो. पुलीस ज्या तरेन केन्ना केन्ना वागता ते जर तांची जर कार्यपद्दती पळयली जाल्यार पुलीस हे मनीसच आसा आनी कोण आसा इतलें म्हणपा मेरेन खंय तरी दुबाव येता.
सगळे कुटुंबांतल्यानच वयर आयिल्ले हे लोक. प्रत्येकाचे आपले स्वताचे कुटुंब आसा, प्रत्येकाचे आपले स्वताचे भाव आसा, भयणी आसा, आवय आसा, बापूय आसा आनी फॅमिलींत आशिल्ल्या मनशाक ह्या सगळ्या गजालींची खरें म्हणल्यार एक कल्पना आसपाक जाय. चोरांच्या फाटल्यान तुमी चला, जे मस्ती करतात, जे गुंडगिरी करतात तांच्या फाटल्यान चला. गुंड पुलीस स्टेशनाचेर कशे छाती फुडें काडून वावुरता हे सगळ्यांनी पळयलां, आमी पळयता. गुंड कशे सुटून वतात तेंय पळयता. गुंड पुलिसांच्या फुड्यांत पांयार पांय घालून कशे बसतात तेंय लोकांक दिश्टी पडटा. आनी एक कचरो उडयतात त्या भुरग्याक तुमी इतलो वेळ डिटेन करता, ताच्या मरणाक तुमी जबाबदार आसा. म्हाका जर विचारत जाल्यार ह्या सगळ्या प्रकरणांत सगळ्यांत दोशी कोण अशें जर म्हाका विचारत जाल्यार हांव म्हणटलो पुलीस दोशी. कारण पुलिसांनी हें प्रकरण अजिबात जबाबदारीन हाताळूंक ना. एका कवळ्या भुरग्याक जाणें अजुनूय सारकें जग पळोवना, जो 22-23 वर्सांचो भुरगो, जाका गुन्यांवकारा भशेन तुमी पुलीस स्टेशनार बसोवन दवरता, ताका तापयता, ताका ह्युमिलेट करता आनी परत ताचेर केसी घालता. खूब खूब वायट घडलां. एक जीव, एक नवेंच जें जीवन फुलतालें तें काबार करून दवरलें. एका कुटुंबाचो आदार तुमी काबार करून दवरला. ज्या भुरग्याक बापूय ना आनी आवय ही टिचर, बऱ्या घरांतली, हें बरें घर, बरें कुटुंब, अशें कुटुंबांतल्या एका भुरग्याक तुमी दिल्ली वागणूक ही वायट आशिल्ली. व्हिडिओ काडपाक कांयच हरकत ना, पूण व्हिडिओ जाणें तो व्हायरल केलो ताका दोश सगळ्यांत चड येता. खरें म्हणल्यार ताका आतां मेरेन एरेस्ट जावपाक जाय आशिल्लो. खुबश्यो अश्यो गजाली घडटा. डायरेक्ट वचून अशे तरेन दादागिरी करून, मस्ती करून, व्हिडिओ काडून ते व्हायरल करपाचे जे प्रकार सद्याच्या दिश्टी पडटा ते थांबपाक जाय. आमी नागरीक म्हणून आमची सगळ्यांचीच जबाबदारी आसा. भायले हांगा मायग्रंट येता, ट्युरिस्ट येता, रस्त्याचेर कागदां उडयता, प्लास्टीक उडयता, बाटल्यो उडयता, चलत्या गाडयेंतल्यान ज्यो बाटल्यो ज्या तरेन उडयता, आडसरां काडून उडयता, पिल्लीं आडसरां, ते जर पळयत तांचेर कोणूच एक्शन घेना. खूबदां पुलीस पळोवन सुद्दां दोळे झाक करता. अटल सेतूचेर दुचाकी व्हरपाक मेळना कायद्यान, पूण पुलिसांच्या फुड्यांतल्यान जेन्ना ते वता तेन्ना पुलीस तांकां आडायना. आडायता कोणाक? जे नॉर्मल आपल्या रस्त्यान कसलेच कांयच चूक करनासतना सुशेगाद वता तांकां खंय तरी ट्रॅफिक शिस्तीच्या नांवा सकयल आडावन तांचे बाकीचे डॉक्युमेंट चॅक करून आनी कितें करून तांकां तालोव दिवपाचें काम सिस्टमॅटीक पुलीस करता. आनी अशे तरेन अशा एखाद्या भुरग्याक आत्महत्या करा मेरेन पुलीस ढुकलून भिंती मेरेन व्हरता आनी शेवटाक तो भुरगो आपलें जिवन सोंपयता. जबाबदार कोण? जबाबदार पुलीस आसा, जबाबदार जाणें तो व्हिडिओ व्हायरल केलो तो आसा, जबाबदार आमी मिडिया सुद्दां आसा. कांय वेळार मिडियाचे एक एक्सायटमेंट जो आसा तो अशा वेळार तो असो उफाळून येता की आमी कसलोच विचार करना. सगळ्यांचेरच दोश आसा हो. पण पुलीस ही एक जबाबदार ऑथॉरिटी. पुलिसांचेर चड त्या खातीर येता कारण पुलिसांनी सांगपाक जाय आशिल्लें त्या भुरग्याक की बाबा पळय, ती कचरो उडोवपाची जागा न्हय, ती जागा ही वेगळी, थंय गांव आसा आनी कचरो थंय उडोवपाक मेळना, कायद्यान ताका बंदी आसा, ताचेर केस जाता. फुडल्या वेळार जर सांपडलो जाल्यार तुजेर आमी केस घालतले. ताका बेठो सुद्दां जर पुलीस स्टेशनार व्हेल्लो आनी मागीर जर सोडून दिल्लो न्ही तो भुरगो वतलो आशिल्लो. ही जी नाटकां उपरांत जी जाल्या ती खूब वायट जाल्या. ही नाटकां थांबपाक जाय. हें घातक आसा. पुलीस जेन्ना आपले सारकें काम करना, मुन्सिपालिटी जेन्ना आपलें सारकें काम करना, पंचायती जेन्ना आपलें सारकें काम करना, तेन्ना नागरीक केन्ना केन्ना कायदो हातांत घेता आनी ताचे परिणाम हे अशे जाता. एका भुरग्याचो जीव वता. नितळ गोंय ह्या संकल्पने सकयल ग्रीन गोवा, क्लीन गोवा असो एक आतां नवो कॉन्सेप्ट प्रमोद सावंतान काडला, मुख्यमंत्री. दर दिसांनी एक 8-8 दिसांनी नवें कितें तरी तो घेवन येत आसता. दळटा खूब, पूण नेमकें कोण खाता तें मात कळपाक मार्ग ना. आमचो मुख्यमंत्री खूब वेगवेगळे शब्द वापरता, वेगवेगळे स्किमी हाडटा, त्यो स्किमी खंय पावता, कोणा मेरेन पावता हें कळपाक मार्ग ना. रस्त्याचे कडेक आतां खूब झाडां लायतले.
रस्त्याच्या मदीं झाडां लायतले, सगळें ब्युटिफिकेशन जातलें, ताचेर कितले तरी कोटी रुपया खर्च जातले. कांय हरकत ना, पूण आसा त्या झाडांचें कितें? जी आसा ती झाडां, शेकड्यांनी हजारांनी झाडां ही लँड कन्वर्शनाच्या अंडर काबार करून ज्या तरेन वता, प्रायवेट फॉरेस्टां ज्या तरेन काबार जाता, आमची जंगलां ज्या तरेन जंगलांची लाकूडतोड जाता, हें सगळें जर पळयलें जाल्यार असली ही जी नाटकां आसा रस्त्या वयलीं, जें फक्त दाखोवपा पुरतें, तें खंय तरी थांबपाक जाय. पयर व्हायस प्रेसिडेंट येतलो म्हूण कॅसिनोचे जे बॅरिकेड्स आसा ताचेर कॅसिनोची जायराती आशिल्ल्यो, त्यो कित्याक लिपयल्यो मागीर? जर तुमी करता तें सगळें सारकें आसा जाल्यार कॅसिनोच्यो जायराती बॅरिकेड्सां वयल्यो तुमी कित्याक काडल्यो आनी त्यो लिपयल्यो कित्याक? म्हणजे तुमकां एक गजाल खबर आसा की कॅसिनो हे तशे हे ना, म्हणजे नैतीक न्ही, हें तरी तुमी मान्य करता. मागीर तें कित्याक चलता, कित्याक जाय तें, कोणाक जाय तें, थंय तुमी कांय उलयना. ही असली जी नाडेबेन्नां आसा ती मात करपाक गव्हर्मेंट हें सदांच फुडें आसता. कॅसिनोचे वाटेक कोण वचना, बाकीचे जे इलिगॅलिटीज आसा थंय कोणूच वचना. 39A अंडर जें सद्या कितें चल्लां मोठ्या प्रमाणांत, जी कत्तल चल्ल्या जंगलांची, रानांची, तें कोणूच पळयना. दोंगर काबार जाले, न्हंयो मेरेन आतां कन्वर्शनां पावलीं, कोण खंय हांगा दवरली, तळें हें पुरोवन थंय खंय आतां तो हें करपाचो आसा, लँड म्हणजे झोन हें करपाचो, चेंज करपाचो आसा. तें प्रपोजलूय आयलां आनी तें प्रपोजल मान्यय जातलें. कारण जमनीच्या कन्वर्शनांतल्यान मोठो डेव्हलपमेंट हें सरकार करता आनी तोच ताचो एक मोठो उद्देश सद्या दिसता. डेव्हलपमेंटाची जी कल्पना आसा सरकाराची, ती फक्त लँड कन्वर्शन आनी मोठ्यो बिल्डिंग्यो, लँड कन्वर्शन टावनशिपी, लँड कन्वर्शन मोठे हावजींग सोसायटीज, अशें सगळें ह्यो सगळ्यो डेव्हलपमेंटाच्यो कल्पना. जॉब क्रिएशनाक कांयच ना. आसा ते जॉब सगळे सिमेवयरच्या पलीकडेन किंवा सिम्या भागांतले लोक घेवन चल्ले हांगा. फार्मासी टोटल गोंयच्यो काबार. फार्मासींत जे जॉब आसा ते सगळे ह्या आमच्या सीमा भागांतले लोक घेवन गेले. गोंयकारांक जॉब ना. इंडस्ट्रियल इस्टेटींत जे जे जॉब क्रिएट जाता, काडून पळयात स्टॅटिस्टीक. प्रत्येक इंडस्ट्रीचे जर एक सर्वे जर जालो जाल्यार लक्षांत येतलें की थंय जे नवे जॉब जाता ते सगळे भायल्यांक वता. आनी ते खास करून आतां, पयलीं कोण तरी येवन भायले घेताले, आतां हे आमचे शिमेवयलेच लोक घेवपाक लागले. तांकां कशें रेसिडेंस सर्टिफिकेट मेळटा, तांकां कशें कोण हें करून घेता कांय कळपाक मार्ग ना. पोस्टांत, अख्ख्या पोस्टांत सगळे मराठी उलोवपी लोक महाराष्ट्रीयन. गोंयकार कित्याक ना? रेल्वे जी गोंयांत कोंकण रेल्वेचें सपनां लोकांक त्या टायमार दाखयली, हांगा जमनी नश्ट जाल्यो सगळ्यो, खूब कितें कितें जालें. जॉबाची जी आश्वासनां दिली ती थंयच उरली. कितले गोंयकार रेल्वेंत कामान आसा, कोंकण रेल्वेंत, ते एकदां तोय आंकडो गव्हर्मेंटान एकदां जाहीर करपाक जाय. आयुश्य हॉस्पिटलांत गोंयकार कितले, गव्हर्मेंटान जाहीर करपाक जाय. एअरपोर्टाचेर गोंयकार कितले, एकदां जाहीर करा, ताचेर श्वेतपत्रिका काडा आनी सांगा की आमी बाबा इतले जॉब क्रिएशन केलां, तुमी विरोध कित्याक करता, किंवा तुमी कित्याक ह्या सगळ्या प्रकल्पांक विरोध करता. गव्हर्मेंटा कडेन ताचें जाप ना. गव्हर्मेंट फक्त आपलें तातूंतल्यान कितें साध्य जातलें, कोट्यांच्यो भाशा सगळ्यो, आनी त्या कोट्यांतल्यान कितें कोटी तयार जाता तें खूब जाणांक खबर आसा. सरकाराकूय तें बरे तरेन ताची जाणीव आसा आनी सगळें वेवस्थीतपणान चल्लां. पण जेन्ना क्लीन गोवा हो जो कॉन्सेप्ट आसा, तो क्लीन गोवा जेन्ना तुमी कॉन्सेप्ट राबयता, कचरो गोळा करपाची किंवा कचरो हो खंय तरी रस्त्यार पडचो ना इतली तरी काळजी ही सरकारान घेवपाक जाय. तो कचरो गोळा करपाची सिस्टीम तयार जावपाक जाय. ती म्युन्सिपाल्टीचेर ते विशय सोडून किंवा पंचायतीच्या हाचेर जबाबदारीचेर ते विशय सोडून ते जावचे ना. मागीर तातूंतल्यान हो म्हापशे सारको ही ट्रेजिडी तातूंतल्यान निर्माण जाता आनी ताचो उत्तरदायित्व मागीर कोण घेवपाक तयार नासता. म्हणून काल जो प्रकार घडला ह्या भुरग्याच्या बाबतींत, सॅम्युएल ब्रागांझा ह्या भुरग्याच्या बाबतींत काल जी दुर्दैवी घटना घडल्या, तातूंत सगळ्यांत पयलीं जर कोणाचेर एक्शन जावपाक जाय तर ती पुलिसांचेर जावपाक जाय. हरशीं अनेक गोश्टी जेन्ना लोक वता सिवील मॅटरां घेवन, तेन्ना पुलीस म्हणटा आमची जबाबदारी ना.
कचरो ही आमची जबाबदारी न्ही, कचरो ही म्युन्सिपालिटीची जबाबदारी किंवा पंचायतीची जबाबदारी. आनी हांगाच पुलीस पिक्चरान खंय येता. तुमी वेगवेगळी सेक्शनां तयार करता. सेक्शनां ही आपल्या जाग्यार आसा. नवी न्याय संहिता जी आसा तातूंत हें सगळें आसा ताचें प्रावधान. पूण म्युन्सिपालिटीची जबाबदारी कितें? पंचायतीची जबाबदारी कितें? हाचें एकदां जाप ह्या राज्याच्या जनतेक सरकारान दिवपाक जाय. आनी त्या घटने बद्दल एकदां सरकारान माफी मागपाक जाय की आमी कमी पडले म्हणून. ती मागना. ती मागपाची तयारी कांय दिसना. ना, हांव चवकशी करपाक लायतां, डिटेल इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लायलां. ही उतरां न्हय. इतले इनसेन्सिटीव कोण जावपाक जायना. सांगपाक जाय आशिल्लें की जे कोण दोशी सांपडटले तांचेर कडक एक्शन जातली म्हणून. ती कित्याक सांगना? ती सांगता आसतना खंय तरी तुमकां दिसता की आमचें कितें तरी चुकलां म्हणून? तशें सांगा. इश्टानो, आमी हांगा रावता, थांबता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशीच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.